सभापती जावप हो तुमच्या राजकीय करियराचो फुडाराचो लास्ट एम्बिशन आसतलो काय तुमकां कॅबिनेटानूय येवन गोंयकारां खातीर कितें पळय करपाचें एक आसा? गजाल कशें काम करतलो त्या मनशाक खंय काम करूं शकता. म्हाका हांव जेन्ना पयलीं विधानसभेक जे आसा न्ही, हय. तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें की त्या वेळाचेर विजय सरदेसायानी एक स्टेटमेंट केल्लो, म्हणजे सभापती वा तूं लास्ट अशें तरेचें स्टेटमेंट केल्लो. हांवें तें चॅलेंज म्हणून हांवें स्विकारलें आनी सभापती कसो एक्टीव आनी क्रियाशील आसूंक शकता हें 3 वर्सांक दाखयलें. हांव म्हणटा अशें न्ही, सबंद गोंयची जनता सांगता अत्यंत क्रियाशील सभापती म्हणून. त्यामुळे पक्षान जी जबाबदारी दिता, जी जबाबदारी दिता, हय. आज हांव एज एक स्पीकर म्हणून जबाबदारी पार पडटा आनी ह्या जबाबदारीक 100% न्याय दिवपाचे म्हणजे हांवें प्रयत्न सातत्यान केल्लो आसा आनी आजूय हांव ह्या कामाच्या संदर्भात समाधानी आसा. फाल्यां उठून जर म्हाका पक्षान जर वेगळी जबाबदारी दिली आसत जायत न्ही, मग ती जबाबदारी हांव स्विकारतलो. म्हणजे लास्ट असो अशांत प्रकार न्ही की फाल्यां हांव उठून 2027 पर्यंत हांव ती राजकारणांत थांबतलो अशांतलो पार्ट ना. ना लास्ट एम्बिशन एज सभापती म्हणून एम्बिशन तशें कांयच ना. म्हणजे पार्टीक दिसलें, म्हणजे पार्टी म्हणजे सेंट्रल लिडरशीप दिसलें, गोंयच्या लिडरशीप दिसलें की हांवें बाबा म्हणजे पक्षाच्या स्ट्रक्चरा खातीर योग्य न्याय गोंयांच्या जनतेक जर योग्य न्याय दिवपाचें आसल्यान जर हांव काम करता आनी म्हाका जर फाल्यां सभापती करपाक जाय, सभापती जबाबदारी दिवपाक जाय. आज म्हाज्या जबाबदारी दिल्ली आसा. फाल्यां दिसा तांकां जर मंत्री करपाक जाय आसत जर जायत न्ही, फाल्यां आनी खंयची जबाबदारी दिवपाक जाय जाल्यार ती गजाली पक्षान सांगली गजाल आसा न्ही त्यो हांव मानून